आमकां ही वाडोवन बिलां धाडटा. आमकां 1,500 बील येताले पयलीं. आतां आमकां 6 म्हयने जाले 3,000 बील येता. वयल्यान म्हयन्याचे म्हयने 1,500 पेनल्टी, तें बील भरून पेनल्टी ते भरता आमी. वयल्यान चेड्यान म्हाज्या 5,000 रुपया ते भरले आनी पेनल्टी म्हणून. परतून आमकां 4 तारखेक बील दिलां. पयलीं 2 तारखेक ही पोटली दिली हाडून आनी आमी समजले माफ जाले म्हणून. परतून आमकां 4 तारखेक दुसरें बील दिलां. म्हणजे आमी हे बिलां खंयची म्हणून भरपाची? आमचे कडेन भरपाक जायना ती बिलां. आमचे कोण कामाक ना. म्हाजो घोव आतां पेन्शन घेता पळय, ते आमी आमच्या पोटाक खावपाचे, लायटीचे बील भरपाचे, उदकाचे बील कित्याक भरपाचे आमी? आमचे कडेन ही अशी बिलां भरूंक जायना. आमकां हे सरकारान पळय आमचो कितें तो न्याय करपाचो. आमचे कडेन बिलां भरूंक जावची ना आनी आमी भरची ना आतां बील व्हरता जाल्यार. आता वयर तुम्ही ही कडे गेल्ले गंगू कुट्टीकरान, त्यांनी तुमकां कितें उत्तर दिलां याच्या बद्दल? तो सांगता आमकां हेवटेन तेवटेन आमकां सांगता, गुंवळायता आमकां, हेचे वयले तेचेर घालता आनी आमकां सांगता ना ती तशीच वाडटात, अशें वाडटा. आमकां तो कितें उलयला तो आमकां काय तेचें कळोंक ना. आमकां तें उलोवपाचें तेचें कांयच नाका. आमकां फक्त जाय आमचें बील कमी जाल्लें. बील कमी आमचें जावंक जाय. अशें 4-4 हजार बील भरपाक म्हाजे कडेन जावचें ना. कितें आमच्या घरान गिरण आसा भाताची, कसली तांदळाची गिरण आहा? कितें आमच्या घरान आहा? आमचे 2-4 बल्ब पेटतात आनी फ्रीज आहा आनी कितें आमच्या घरान? 4-4 हजार बील आमकां दिवन आमचे 9,500 रुपया तेजे कडेन सुरेश पावल्यात. आमी आतां समजाली ते पेनल्टी हे करता जर जाल्यार जालें दिसता. हे परते आमकां आनी 4 तारखेक परते बील येयला 3,000. हांव न्हू आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान येयला. म्हाका वर्सान म्हयन्यान न्हू गेल्या म्हयन्यान हांवें 3,900 भरले. असं म्हटलें चल. पयलीं आतां कितले 7-8 म्हयने जाले म्हाका येता. म्हाका काय कळकूच ना हे पेनल्टी कितें हे ते बी. म्हणून हांव आपले ओगी रावले. म्हणजे गेल्या म्हयन्यान हांव येयले हांगा विचारपाक, तर हे म्हाका बील कित्याक येयला, कसली ही पेनल्टी कितें. हांगा म्हाका तेंच्यांनी सांगलें ही पेनल्टी कितें म्हणून. हांवें तेंकां पेनल्टी येता न्हू जावं आमचे कितें माय जा न्हू एसी हे ते आहा, पूण तुमी आमकां लेटर दिवंक जाय बाबा हे पेनल्टी येयला म्हणून तुमकां. आमकां कशें कळटलें हे तुमचे. आतां हांगा येयले जाल्यार आमकां हे सांगता ते सांगता ते आमकां कळकूच ना. तकले वयल्यान गेले. म्हाका तर आतां ह्या म्हयन्यान म्हाका 3,700 येयला ती. गेल्या म्हयन्यान 3,900 भरले. परत ह्या म्हयन्यान 3,700 खंयचे भरूं? म्हाजो घोव काय कामाक ना, गव्हर्मेंट कामाक ना, टॅक्सी चलयता. ते बीन एअरपोर्ट सरकारान तो बंद करून उडयला. थंय भाडी मेळना. आतां कितें करूं आमकां तें सांग. ना जाल्यार हांगा तर काय जायना जाल्यार आमी ढवळीकरा कडेन वयता मोर्चा घेवन. सर हांव ढवळीकराक सांगता की इतलेंच की लायटी बिलां कमीत कमी मातशी कमी करा. आमच्यान जायना 4-4, 5-5 हजार भरपाक. कित्याक म्हाजो मिस्टरूय ना, म्हाका चेडो बीन ना. हांव जोडून सगळें हें करताय पळय. नाल्यार आमकां एक म्हाजे चेडो तरी गव्हर्मेंट जॉब तर दियात. मागीर भरता हांव 5,000 न्हू 10,000 सुद्दां भरता एटलिस्ट. तुमी आमकां गोंयच्या लोकांक तरी गव्हर्मेंट सर्वीस दिता तुमी ना. वयल्या लोकांक दिता पळय सर्वीस तुमी. ढवळीकर बाब तुका हांव सांगता आनी कोणाक सांगना. हेंकां सांगून कांय अर्थ ना. हे जॉबाक हांगा कामाक इलेक्ट्रिसिटी जॉबाक आहा. ते बाबडे कितें करतले? थंय वच हांगा वच थंय वच थंय वच ते तेंचे ते कामूच ते. नाल्यार आमी हांव तुका सांगता वास्को आमी ओगी रावतालीं. हेच्या फुडें वास्को आमी ओगी रावची ना.